नॅशनल हायवेचेर हेका लागून उलोवपाक लागून आमी हेजे कडेन आमच्या मिनिस्टरा कडेन तेणी आमकां कितें सांगपा तें सांगलें आमी ताका कितें विचारपा तें सगळें विचारलें तो म्हणटा कितें आमकां असो फ्लायओवर काडटलो पंचान आमी वयपाचें भितरल्या येवपाचें देवळां वयचें ना कांयच वयचें ना तेणी सांगलें म्हणटा ताका आमी आतां निमाणो एक प्रश्न विचारलो की इंजिनियरांक मेजून दाखय म्हणून कितलो 60 मिटर कोर्टाक 60 मिटर चलता आमचें तो सांगता आमकां 25 म्हणून म्हणजे ह्या आतां सगळीं फोटिंगपण हे कित्याक उलयता आमी सांगलें तांकां बायपास काडून दिया म्हणून आमकां बायपास काडून दिना कित्याक तेजेर विचार करात मरे तुमी तो सांगता आतां हेवटेन 7 तेवटेन 7 मेजून दाखय म्हळ्यार दाखयता ह्या दोगूय इंजिनियर आयले न्हू ह्या फोटींग दोगूय इंजिनियर 2 वर्सां जालीं आमकां तेणी मोजून दाखयता सांगलेलें तडवळकर समोर ह्याच विधान संकुलांक अजून ते येयल्ले ना हांगासर आनी फाल्यां कितें दाखयतले आमकां मेजून ते प्लेसीर येवन दाखयता म्हणटा ते येयले ना अजून सुद्दां म्हणजे हेचेर आतां विश्वास कसो दवरतले मनोहर बाईन सांगलेलें आमकां वयलो रस्तो काडला तुमचो सकलो कांयच करचें म्हणून नोटीस सुद्दां येयला कोर्टांतल्यान ती ते मानूंक तयार ना जाली हेंचे आमी आतां फाल्यां आमचेर विश्वास हेंचेर आमी कसो दवरपाचो फाल्यां येता आसतले गव्हर्मेंट हे फाल्यां दुसरो निवडून येवंक शकता सरकार वता आसतलो अशें ना तेन्ना कोणाचेर विश्वास दवरपाचो तुमकां पब्लिकेचे पडलेलेच ना आमी बायपास मागलो तो करात काडलेलो हातो कॅन्सल केलो कित्याक तुमी आनी आमचे कडेन 2.5 वर्सां जालीं आमी आतां लढो दिता एक दीस आमचे कडेन कोण ऑफिसर येवन उलयल्ले याद ना आमकां तुमकां ती नागजरची घराची हें जाल्ली न्ही तेजेर कितें उलोवप जाल्यार नागजरचे घरांत ताका विचारलो आतां तुमी कांयच वयचे ना एक्वायर कित्याक केलें जमीन तो म्हणटा काडटलो केन्ना काडटलो तूं तें सांग आमकां आनी 60 मिटर जमीन मेजून दाखयना कित्याक तुमी आमकां आतां ते फाल्यां येता म्हणटा न्ही ऑफिसर कितें दाखोवपा येतले आतां कोण सांगतलो मेजून दाखय न्ही ते आमकां ताका सांगलें म्हाका 60 मिटर मेजून दाखय म्हणून वचून तें मागीर आमी पळयता न्हू आनी तो बरोवन दिया म्हणटा हिंगा बरोवन दिवन फायदो कांयच ना कित्याक विश्वास ना आमकां हेंचेर हेच इंजिनियरान म्हाका सांगलेलें 2-2.5 वर्सांनी मोजून दाखयता म्हणून हेच संकुलान 4 घरां वयता अशें कितें सांगलां 4 घरां रस्त्यार आतां मोडटलो तुवें सांगपा गरज ना तो मोडटलो तूं बाकीच्या आतां कितें करता तुमी एक्वायर केल्ली जमीन गव्हर्मेंट जेन्ना एक्वायर जमीन करता तितून 1 इंच सुद्दां फाल्यां सोडिना आयज 4 काडल्यार फाल्यां बाकीचे काडटलो आपली जमीन आहा तितली तो कब्जो करतलो तेन्ना आमी खंय वचपाचें तेन्ना हें आसतलें हांगासर हें आसचें ना दुसरें येतलें ते म्हणटा तेगेलें आमकां लागनासता आमी म्हणटा घेतलेली आहा जमीन तो सांगता केन्ना 19 कितें तर तिका एक्वायर तुमी आमकां नोटीस कित्याक धाडून तुमकां लागता तिंका 19 तुमी सर्वे केल्ली जाल्यार नोटीस धाडपाची म्हणजे कडेन आतां विश्वास कसो दवरपाचो हेजेर म्हणजे आमकां गॅजेटारची नांवां येयल्या पळय नागजरची ती काडटा म्हणटा काडटा म्हणजे केन्ना काडटलो तो परत न्यू गॅजेट काडून येता अशें सारकें जालें म्हणजे हेका पावरान न्यू काडपा तें आतां सेंट्रलांतल्यान येयलें तें आमकां आनी तेजेर बरयलां की राहिलेली जमीन आमच्या अंडर राहील म्हणजे हेजो अर्थ तुमकां कळ्ळो जी आतां तिणें घेतल्या तितून ती तो आतां सर्वे नंबर कितें तुमचो 6/2 आनी 6/7 2 नंबर घेतल्या शेतांय घेतल्या घरा सकली त्या सांगता आमी इतलीच जमीन काडटले तितलीच जमीन काडटले तुमचो विश्वास ना आमकां कित्याक तुमी तेजेर बरयला राहिलेली जमीन आमच्या अंडर राहील म्हणजे कोणा अंडर उरली तेंच्या अंडर उरली आमी सोंपले मागीर आनी तिका हांवें विचारलें कोणाक बाई एक आसा आमची शेतकाराची लँड सर्वेन शेतकार आमी वयतकीर लिपोवन रावता तेवूय सांगता तुका लिपोवन रावता तो हांव ताका वळखता बेतोडेचो तो ती बाई सांगता आमकां हांवें म्हणटा शेतांतलें कित्याक घेतलें तुमची घरां थंय शिफ्ट करता म्हणजे चिकलां व्हरो आमकां घालप हें ती बाईन सांगलें म्हाका नागजरची घरां थंय उरतले हय सकयल शेतां ते चिकलां ते टायल्स करता सकयल ते शेतां तें घेतलां आमकां पुरपा थंय सरकाराच्या आयल्यान त्या तेंकां ते बीम तयार करपाक घेतले ते वेगळे आनी तें वेगळें स्कूल ना स्कूल टायल्स करता पळय ते सकयल आतां डिसायड कितें जालां तुमचें आमचे डिसायड म्हणटा तो आतां फाल्यां म्हणटा मेजून दाखयता आनी मागीर तेजेर म्हणटा तुमी कितें आहा तें उलय म्हणटा मागीर आनी काय ना डिसायड बाबा आतां कितें प्रेझेंटेशन केल्लें सीएमन सांगला न्ही सीएमन तुमकां सांगला न्ही त्या दिसा की 1 इंच बी घर वयचें ना म्हणून. आनी मंदीर बी वचचें वयचें ना. तुमकां विश्वास ना आमकां विश्वास ना सीएमाचेर बी विश्वास आसा ना विश्वास कोणाचोच विश्वास ना आमकां जेन्ना तूं येवन दाखयतलो हांगासर आनी तो पेपर दाखयतलो पास जाल्लो हो गोंयचो सरकार रोड करिना हो करता सेंट्रलांतल्यान तेंचे कडल्यान येवपाक जाय आमकां बाबा हो रोड असो पास जाल्लो आवडटा पयशे पास केलो म्हणून दाखयले मॅप कित्याक दाखयना आमकां ते दुसरी गोश्ट अशी आसा आमचे मदीं एक आमचो भुरगो आशिल्लो गांवचो कितें जाणा जाल्लो उलोवपी ताका हिणें सांगलें हाडूं नाका म्हणून म्हणजे तुमी पळया खातीर कित्या खातीर हाडूं नाका क्वेश्चन करा तुमी कित्याक हाडूं नाका संजय नायक म्हणून आमचो भुरगो आयलो ताका कितें म्हायती आहा म्हणटा ताका आमी फुडें काडलें आमी गांवच्यांनी फुडें काडलें ताका कितें कळटा म्हणून हिणें ताका हाडूं नाका म्हणलें म्हणजे हेजे वयल्यान तुमी ताका विचारा खातीर कित्याक हाडूं नाका सांगलेलो तो चड म्हायती आसा म्हणून ताका हाडूं नाका तेणी सांगूं जाय न्हू आयज लोकल आमदार आसलो तुमचो लोकल आमदार आमकां मुर्खां काडटा तो हरशीं हांव सांगता तुका मूर्ख म्हणून कित्याक तो कितें विचारलें तुवें म्हणून मोठे हेका मारलेलें ताका मारलेलें हे आतां तुमी परतो पेपर वाचूं ना कोण कार्ड दाखय तुमकां खंयची कोण सुपारी घेतल्यो असलें तेणी उलोवप आनी कांय ना तेजे कडेन तेणे उलोवन उपयोगूच ना तेणी एक दीस लक्ष घालना ना तो फक्त हातूंतल्यान वयतलें तातूंतल्यान वयतलें म्हणजे चोपडे घेता पानां दाखयता भुरगे चित्रां काडिना तशीं ताका विचारलें पाटकाराली जमीन गेल्यार आमकां परवो ना पूण
आमचे हे कितें करता काय म्हणल्यार तो म्हणल्यार ती बटा मारलेलो म्हणून लागलो काडून विचार सगळ्यांक हे तेजें करता विचारपाचें हो आमदार आमचो मागीर ते आमी आयकात तें सुद्दां काडूंक जातालें आमचे कडेन कितें आसता तेका एक पदवी आसा ते लोकांक काडा पूण तेजें शीत जातली म्हणून हांव पाशयेंस काडलें कित्याक हांव गव्हर्मेंट सर्वंट म्हणून हांव तोंड धापून वगी रावला आनी म्हाजो चलो तेजे कार्य करता मरे तेका सांगता तुगेलो घरा वचून तूं कितें आयला तो गांवचो न्हू त्या म्हणजे तेका गांवचो अभिमान ना म्हाका शेजारी मेल्यार हांवें घरा कडली कोण रावप सो भोमा राजकारण चड जाता म्हणटात हो मग राजकारण ते करता आमी करिना हे MLA करता आमगेले बाबा आपलं पुढे किती स्टेप तुमचो फुडें आतां पळोवन तेणी फाल्यां दाखयता आमी मेजून आमकां कितें जाता कशें वयतलें कितें वयतलें तें आमी फाल्यां मान्य आसलें आमी तें उलयतले आमकां ओके म्हणून आमकां मान्य जाल्यार आमी आतां आमकां ना मान काडा बायपास म्हणून आनी आमचो ठाम निर्णय आसा की आमकां जाय बायपास तुमी सकल्यान काडा वयल्यान काडा ते सांगता आमकां जागो दाखोवया म्हणून तुमी खुर्चेर कित्याक बसल्या तर ते आमच्या बापायन बेसन घेवन दवरली जागो दाखोवपाक थंय पयलीं तुमी घेया आतां ती मरे देवळा कडली घरां वताली म्हणून ते 2 घरां ती ती 2 घरां बरोबर आसा ते पण आता ते सीएमान म्हणला एकूय घर तेच आमचे आमी आतां दाखयला तुमकां कशें कितें आमकां विश्वास ना ती पयलींची जी सांगली पहिलीची 4 घरां वयता म्हणटा तो पेपरा वयले आमकां विश्वास ना आमकां प्रत्यक्ष दाखया थंय येवन बाउंड्री घाला तुमी आतां पयर मेतली बाउंड्री खंय घातली खबर आहा तुका PWDन पायपलायनी 6 मिटर जागो घेतलेलो तितून हांव सर्वीस करी 41 वर्सां सर्वीस केल्या PWDन गव्हर्मेंट सर्वंट 41 वर्सां तेणी कितें केलां प्रायवेट प्रॉपर्टी कोणाचेच फातर घालना पायपलायनीची 6 मिटर घेतल्या तितून पुला सकयल तेणी रस्त्या वयल्यान म्हणजे हांगासरल्या 17 मिटर थंयच्यान 20 मिटर थंय बाउंड्री घालना सकयल कित्याक घालूंक म्हणटाले सांगले दोगू फोटींग हे PWD इंजिनियर हांव सांगता तिंका फोटींग म्हणून तुम्ही आता ठरयतले फाल्यां जेन्ना हें जातलें तो आतां येता म्हणून तेणी 2 वर्सां जालीं ते येवना आशिल्ले आतां हेणी सांगलो आतां फाल्यां पळय आतां कितें करता फाल्यां ते कितें ते हे करूया मागीर हे करूया तें सांगलें तेका आतां काय उरून फायदा ना तेंका फाल्यां कितें ते आमचे ते येतले ते हे करूया आतां हांगा बायट बी काय हे ना करना बायट दिवचीच पडटा कळपाक जाय आमकां आमकां कळना का रे आमकां कळना का तिका घालना भायर कितें आतां कितें रॉंग उलयलें परत आमकां एपॉयंटमेंट आमी मेळोंक सत्या तुमी सारके उलयतले मरे तुमी गेल्या न्हू मेळपाक फाल्यां पयलीं हे करूया सत्या ते उलयले फुडल्या मिटींग तुमच्या बरोबर आसतलो संजय रा मातसो रा माझे नाव किशोर नायक सध्या आमी मंत्रालयान आसा आणि आमकां मंत्रालयान सगळ्यांनी आमकां बऱ्यापैकी वेलकम केले आणि आमचे ऑलरेडी डिस्कशन सीएमा कडेन जालें फ्लायओव्हर घालपाक तेणें आमकां एग्री करपाक खुबशे आमकां तेणें एक्सक्युजीस सांगले तेज्या बरोबर आमच्या गांवच्या लोकांनी तांकां जे आमचे कल्चर जे आसा आनी ते रोडा पासून आमकां कितें बॅड इफेक्टेड आसा तें सुद्दां आमी तांकां सांगलें पूण तो परत एकूच उल्लेख करतालो की रस्त्यात एक जी 4 स्ट्रक्चर आसा पळय तितलीच वयता आणि काय वचना फक्त तुम्ही मिसअंडरस्टँडिंग करूं नाका असो तो आमकां परत एक्सक्यूज करतालो की 2010 जे मनोहरभाई पर्रीकर आणि श्रीपाद नायकान जे आमच्या पर्यंत कितें सांगलेलें तें आमी ताका पटोवन दिलें तें म्हणजे अशें की 2 ते पर्यायी रोड ऑलरेडी आतां ते मॅपाचेर दाखयल्ले आसा आनी ते तेणें सुद्दां पळयल्ले आसा जे पर्यायी रोडाचेरूच आमी ते इम्प्लिमेंटेशन करतले अशें आमकां दोगांनी आश्वासन दिल्लें तर ते आमी कितें म्हणटा म्हणजे लोकल कितें म्हणटा जे तुमी पर्यायी रोड दाखयला त्याच रोडाचेर तुमी आतां इम्प्लिमेंटेशन करपाचो अशें आमी सीएमा पर्यंत सांगलें सीएम म्हाजी गोश्ट ती आयकली वेवस्थीत पर्यंत आनी वगी रावलो तेणें हय काय ना ताणें कांय सांगूं ना तितल्याचेर तो वगी रावलो कारण आमकां जे कॉन्फिडन्स दिल्ले हे आमकां श्रीपाद भाईन सॉरी मनोहर पर्रीकर भाईन आनी श्रीपाद सर नायक हेणें आमकां कॉन्फिडन्स दिल्ले आनी हेच कॉन्फिडन्साचेर आमकां तो बायपास जावचो अशें आमकां तें दिसता कित्याक आमी हेज्या 2010 जो आमी जो लढो दिल्लो पळय आज पर्यंत आमी तो होच लढो आमचो चालू आसा आनी आमचो डिमांड गांवकाराचो फक्त आनी फक्त म्हणजे बायपासूच आसतलो बायपासाच्या शिवाय दुसरो कांयच आमकां आमच्या मना सारको जावचें ना हें हांव तुमकां सिद्ध करून सांगता नमस्कार तुमकां म्हणलें पयलीं की प्लेन दाखयतो प्लेन दाखयतो आमकां एक्चुली म्हणजे प्लॅन कसो दाखयता प्लॅन ते जाय तेन्ना आपल्याक जाय तशे चेंजीस करता प्लॅन दाखयत आसा पूण कशें कन्फर्म जे वयल्यान येवंक जाय ते अजून म्हणल्यार पावना आमी कित्याक येयल्ले आयज आमी पळय कशें आमी भरपूर फावटी आमच्या आमदाराक मेळ्ळे आमदारा कडल्यान आमचे भासाभास जाली सगळें जालें पूण तितून निवारण काय जालें ना सो आमकां एक जाय आशिल्ली एक सीएमा कडेन मेळपाची एक अपॉयंटमेंट जाय ती आमकां गावली त्या खातीर आमी सगळे गांव येयल्लो सो आतां जालें कितें आमकां ऑप्शन कितें आसा फक्त आमकां बायपास जाय कळ्ळें तो आमकां शेतांतल्यान करचो म्हणून सीएमा कडेन मागला कित्याक आमचे जेन्ना रस्तो तुमी कसो कितेंय वांटून करा आमकां घरा गेली म्हणून आमकां व्हडलें पडलेलें ना घरा गेली फाल्यां काय खंय तरी कोण नाल्यार कोण बांदतलेच पूण कशें आसा जेन्ना आमची देवस्थानाची कल्चर वयतलें जेन्ना आमचें जें
आतां पळय सीएमाक जेन्ना विचारलें आमी आमची जेन्ना पालखी वयता हेवटेच्यान तेवटेन रथ जेन्ना आमचो अक्रॉस वयता जेन्ना तो वयतलो काय ना तो वरा तुमी म्हणटा तुमी देवाक सांगा रिक्वेस्ट करा आतां देवाक रिक्वेस्ट करपी आमी काय न्हू देव फाल्यां सकाळीं वयतलो काय ना थंयच्यान फाल्यां काय आमची जी कल्चर जो चलता तो बंद पडटलो त्या खातीर आमी ताका सांगलें की आमकां बायपास करून दिवचो कित्याक ऑप्शन हे भरपूर आसा ऑप्शन तुमी इको सेन्सिटीव झोन आसा शेतां आसा ही शेतां सगळीं पाड पडले आतां शेतांक रस्ते ना थंय मशिनरी वयतले आयज तुमी सांगपा खणून मनशा कडेन काम करपा सारकें खणून जावपाचें आसा आयज मशिनरी वचपा जाल्यार तेंच्यांनी ते असो बायपास रोड करून आमकां प्रोविजन करून दिवपाक जाय शेतान बाबा तुमी शेतां रोया शेतां सगळीं पळय बरीं बरीं शेतां आमची थंय भोवमान पाड पडलेली आसा आयज तो शेतां जर आमकां एटलिस्ट ती गांव वाचोवपाक तर यूज जाता जाल्यार बरी गोश्ट न्हू ही त्या खातीर आमी सीएमा कडेन एकूच मागला तुमी आमकां आमी जे तुमी दाखोवपाक तुमचे इंजिनियर येतले पळय न्हू ते आमी पळयतात हेजेर कांय येना पूण तो पर्यंत तुमी सायमल्टनियसली ते जे बायपास आहा पळय न्हू ते बायपासाचेर विचार करा कित्याक आमकां तो जाय तो बायपासूच कित्याक आमकां बायपासा शिवाय आमकां आनी ऑप्शन ना कळ्ळें आमकां गांव वाटयतलो जाल्यार आमकां बायपास आनी कांय सांगपाचें ना हेजेर कितें व्हडले उलोवपाचें दुसऱ्या गांवचे हेजेर तेजेर उलोवन कांय फायदो ना कित्याक आमचो गांव वाचलो जाल्यार फुडें दुसऱ्या गांवचे आपल्या गांव वाचोवपाक रेडी आसा न्हू सगळ्यांक त्या खातीर आमकां एक आमचो गांव वाचचो त्या खातीर आमकां तो शेतांतल्यान एक बायपास इतलोच मागणी थँक्यू